सगळी बरी आहाय म्हणून हांव समजता आनी हांव तुमचे मुखार आनी एक पावटी म्हजी दुसरी रेसिपी घेवन ही दुदयाची शीर हांव घेवन आसा आनी आज हांव दुदया रेसिपी करून तुमकां दाखयता। इंग्लिशीन हेका पंपकीन म्हणटाय। तर हांव आज हेजी वेळ दूर करना म्हळ्यार दुसरे भाशेन हांव तुमकां रांदपा दाखयता। हेचो हांवें दूद आहा तो कातोला आनी तेका हांवें मीठ लायन दवरलो आहा हे दुदया आनी आमकां आतां तेजो मसालो करपाक हेचो ह्यो सांजायो हांवें 4 हेचो एशको मोठ्यो काश्मीरी सांग घेयलो आहा। हेचो हांवें येदें जीर घेयला, लसूण घेयलो आहा, हांवें तीख घेयल्या, कालापूर घेयले, एदीशी हांवें आमटाण घेयल्या आनी हांवें फोंड भाजपाक हांवें 3 पियाव घेयले, 1 टोमाट घेयलो आहा आनी ही सांग हांव लास्टा वासा म्हूण घेतलें आनी हिचो हांवें फोंडां घालपाक सुंगट घेयलो आहा। ही क्लीन करून हांवें मीठ लायलो आहा। हिचो हांवें ओद नाल्ला सोय घेयलो आहा आनी ते ओद नाल्ला सोयेचे हांव आतां बरो सारको दाट रोस काडटलें। हें एक्चुली हेड दूर अशें हांव पळोवना म्हळ्यार हें जें हांव मास रांदताय ते भाशेन घरांकू हांव तें मास रांदिता, मासा भाशेन रांदतलें हो दुदी आनी लास्ट हांव नाल्लाचो ओद नाल्लाचो दाटू हांव रोस लायतलें। हांवें ते मसाला आहा तो आंटूंक घाता, तितून हांवें हळदी पावडर घायला, हिचो हांव लसूण घाता, तितून आंटून आमटाण घाता आनी तिकी आनी कालाफूर उडयता। हांवें कालाफूर एक 5-6 घेयलो हांवें आनी हें बारीक आतां हांव उदक घालून हाणटलें। आतां हांव तेल घातलें आनी होचो हांवें 3 कांदे कातले ते हांव घातलें। हो कांदो हांव बरो भाजतलें आनी उपरांत बारीकशें हांव टोमाट कातून घातलें। हेचो हांव फोंड भाजिता आनी ते मगे पियाव भाजला। आतां हांवें टोमाट आहा ते एड करता। आतां हांव फोंडा हेचो ही सुंगट घातलें। हांवें हिंगा फ्रेश सुंगट घेयलो आहा। कोणा कडेन तरी फ्रेश सुंगटां अवेलेबल नाय जाल्यार हे दिसानू तुमच्यांनी हारे सुंगट घेवपा जाताय, ड्राय प्रॉन्स घेवपा जाताय, सो हुंयचे यूज करपा जाताय तुमकां जाय ते भाशेन। आतां हांव मगे पियाव आनी टोमाट भाजलो आहा। आतां हांव ही प्रॉन्स हितून घाता फोंडा मातशें भाजता तेंका मातशें आनी तेजे उपरांत हांव दूद आहा तो घातलें। गेलो हो दूद आहा तो आमी फोंडाक घातली, सो मगे सुंगटां आहाय ती बरी मातशें भाजले आहाय ती मगे मातशें भाजले। आतां हो दूद तितून घाता। होचो मगेलो दुदी आतां हाफ कूक जालो आहा। तर आतां हांव होचो मसाला हांडील तो हांव एड कोता तितून दुदया। उदक काडलो आहा ते हांव एड कोता हितून। होचोय आतां आमगेलो दुदी बरो शिजोल तो होचोय आनी आतां हांव तितून हिचो एदीशी हांव साखर स्प्रिंकल कोता आनी एदीशी हांव विनाग्री घाता, एदीशी चोय टेस्ट येवपाक आनी हितून हांव वासा म्हूण ह्यो एक हांवें सांग कातोल्या उबी कातोल्या ती हांव एड कोता। होचो आमगे बरो दूद शिजोल तो बरो मोव जाला। आतां हांव तितून नाल्ला काडलो आहा तो दाटू रोस एड कोतलें। येदोसो रोस घालपाचो, चड घालपा न्हू तितून। होचो मगेलो दुदी रेडी जालो आहा आनी हांवें तो टेस्ट केला, मगे मिठा जावं साखरे आनी बरो जाला, बिस्तू जाला आनी हो रोसूय घालून तुमी चड शिजोवपा शिरी पोणा। होचो मगे दूद बरो शिजलो आहा आतां हांव तो बरो ऑफ कोतलें आनी बरो वासूय तेका येयला, बरी तेका सुंगटांय पळय आनी बरी लास्ट हांवें ग्रीन सांगूय घायलोली बरो आनी बरो तो एशें कोन्न बरो मोवूय जाला। होचोय मगे दूद रेडी जालो तो हांव तुमकां दाखयता आनी थंय तेका बरो घमघमीत वास सुडोला आनी बरो खावपा दिसता आतांच। सो सगल्यांनी ही मगे रेसिपी तुमी ट्राय करची। म्हाका सांगलोलें वेळदुरा भायर दुसरी अशी तुमी मालिका रेसिपी अशी दाखय आनी जायत पाटी आमी दुदी जावं वांगी पासून तुमच्यांनी हेच भाशेन रांदूंक जाताय, ब्रिंजॉल्सूय तुमच्यांनी हे भाशेन करपा जाताय आनी हांव घरांच हे भाशेनूय आमी रांदताय। तर सगल्यांनी ही मगे डीश आहा ती अशें कोन्न जावं दुदी जावं ब्रिंजॉल तुमी रांदूंक जाताय ओ जावं कोंको दूद पासून तुमच्यान घेवपा जाता अशें कोन्न रांदपाक आनी बरो टेस्टाकूय लागता अशें कोन्न मसालो घालून केल्या आनी
रोस म्हणटाय तो येदोसो लावपाचो, लास्टाक घालपा आमी तो रोस आनी रोसाचो बरो टेस्ट येता आनी तुका बरें एडुरा भाशेनूय लागोता. सो सगळ्यांनी ही ट्राय करची तुमी आनी आमगे व्हिडिओ पळयतले हांव तुमकां सगळीं टायम काडून हो व्हिडिओ चोयताय आनी तेच भाशेन तुमी लायक शेअर आनी सबस्क्रायबूय कोताय हांव जाणा. सो काडसानसून तुमकां हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी गॉड ब्लेस यू ऑल.